मिटींग म्हणे तुमच्या भुरग्यांनी वास येवपाक लागला म्हणून प्रयत्न केलो मिटींग करूया स्वता जर मिटींग नाही केन्नाय भायर सरात जाल्यार म्हाका दिसता हेज्या 10 वाटेन चड लागीं जातलें. बसी सूट काडल्यो हांगा झाडां हाडली आयज हांगासर ह्या जाग्यार मिटींग लागला स्विमींग पूल जालो खूबशे कितें हांव परत परत सांगना लोक नाराज आहे वर्षाक लागून त्याचे पोल्युशन अख्ख्या गोंयांत आनी सावथ गोंयांत खूपच जाता म्हाका खबर आहा. कंट्रोल येतलो जाल्यार तो सोर सांगा आहा भायल्यान येता आनी हांगासून वयता. नॉर्मली हांव भाशण दिता आयज सुदरा संचालक केला 2 मिनट उलयता तारा फुडें येता. नमस्कार. आयच्या तुम्ही पळयलेलें एक एजिटेशन धाकटेशें केल्लेलें पण लोक बरे जमले आनी प्रतिसाद हाका बरो मेळ्ळो मुरगांवकारां कडसून. आनी एक आतां कळोन येयला की आमदार फाल्यां करतलो तो आतां खंयसून जागो जालो देव जाणा. आतां 3-4 दिसांसून वास येता तेन्ना तो जागोच नासलो. आतां एक मदींच ताका दाबोली वास पावलो असं म्हाका दिसता. कळसाचो वास दाबोली पावलो दिसता म्हणून तो जागो जालो. आनी तेजे लोक तर इतके दीस न्हिदलेले तांकां कांयच खबर नासलेलें. आतां तेंच्या लोकांनी एक हें चालू केला की वास येता भोंवता घरांक सांगपाक की बाबा फाल्यां मिटिंगेक येया आनी वास येता तेजेर उलया म्हणून. पण हेंकां आतां म्हाका दिसता हेच्या पयलीं त्या आमदारान तांकां कितें तरी दिल्लेली ते वासाक काय कितें नाकान तेंचे कुड्डे मारलेले काय खबर ना. आतां तांकां वासाक कळ्ळा दिसता आतां काडले दिसता कुड्डे तेंच्यांनी भायर आनी तांकां आयज कळ्ळें बाबा वास येता म्हणून भोंवता लोकांक सांगून फाल्यां मिटिंगेक आपोवपाक. आनी आमी एक आमचो सिग्नेचर कॅम्पेन आसलेलो हांवें तो सांगलेलो जसो लास्ट म्हाज्या व्हिडिओन फस्टूच व्हिडिओन हांवें सांगलेलें तेन्ना आमी जागृत केल्लेले लोकांक सगळे ते आयज आमचे सायनी ऑलमोस्ट म्हाका दिसता 300-400 सायनी जाल्लेले आहा. तुम्ही चेक करूंक शकता. ऑलमोस्ट 400 सायनी आमी कंप्लीट केल्लेले आहा. तितून कॉन्सुलरांनी म्हण सगळ्यांनी मारला आमदारांनी आदल्या आमदारां कॉन्सुलरांनी एक्टिविस्टांनी सगळ्या आमच्या भावांनी मारलेल्या. आनी आतां आमकां हेच्या फुडें तो कोळसो आमकां नाकात आमकां मुरगांवकारांक एकूच आमचो हें आहा. मुरगांवचे सगळे लोक नागरीक एकत्र जाल्ले जो कोळशाचो इशू कोल हो लोकांक नाका आणि ज्या परिस्थितीन आम्ही एक एपिटिशन फायल केल्ले मार्चान मेळून आम्ही 15-20 जाणांनी आणि कलेक्टराक सांगले की हो इशू असो कोलाचो हो एक कोल स्मेल येता आणि जो क्वॉलिटी ऑफ द कोल इज व्हेरी चीप अशें दिसता म्हणून आणि तेजेर एक्शन घेवची इमिजिएटली आणि परिणाम कितें जाता लोकांचेर आणि प्रदूषण कशें जाता इन्वायरमेंटाक कसो इफेक्ट जाता तेजेर आमी एक्सप्लेन केल्ले. म्हणून आपूण कलेक्टराक धाडला आणि तेजेर आमचो मुवमेंट हे चालू आसा. मागीर तेजेर कंप्लायन्स रिपोर्ट मागलेलो की म्हणून आमी ऑलरेडी गेला आणि तेजेर प्रोसेस चालू आहा. पूण वायट खंय दिसता की आयच्या परिस्थितीन जर पर्टिक्युलर मॅटर इन द एअर विथ द डायमिटर ऑफ 10 मायक्रोमिटराचेर फायंड आउट करता जाल्यार PMO 10 आसा. तूं जर इफ यू गो अँड क्वॉलिटी आयच्या दिसाचेर फायंड आउट करीत जाल्यार इट इज एक्सिडींग द WHO लिमीट आसा 97 मिलीग्राम आसूंक जाय सेमी हितूंतल्यान तो इट इज गोवन टू मोर दॅन 100 and 200 म्हणजे PMO 2.5 टू PMO 10 पावल्ले आसा. हो इतलो सूक्ष्म आसता इतलो सबस्टल आसता की तो तुजे एअर ब्रीथ करता तसो तो डायरेक्टली भितर वयता आणि तुजे डायरेक्टली लंग्सांक इफेक्ट करता. तुजे लंग्स डॅमेज जावपाची पॉसिबिलिटी आसा. वेन लंग्स इज गेटिंग डॅमेज तुका ऑटोमॅटिकली हार्टाचेर प्रेशर येता आनी हार्टाकूय इफेक्ट जाता. हार्ट अटॅक येवपाची परिस्थिती आहा. तशेंच तुजे ब्रेन स्ट्रोकूय जावंक शकता. सो हो सबस्टल मॅटर इतलो प्रदूशण जाल्लें आसा की आयच्या दिसा तेंच्यांनी वॉर्निंग दिल्या की ज्या लोकांक अस्थमा आसा ज्या लोकांक TB आसा त्या लोकांनी भायर भोंवचें न्हू कित्याक क्वॉलिटी इज व्हेरी बॅड अशें तेंच्यांनी म्हटलेलें आसा. म्हाका अशें दिसता की ही क्वॉलिटी जर तूं जर फायंड आउट करीत आमी जेन्ना हांवें तेंचे कडेन RTI पोल्युशन बोर्डा कडल्यान रिपोर्ट मागलो तेन्ना कंप्लायन्स रिपोर्टाचेर आहलें की ते म्हणटा की मॉडरेट आसा ओके आसा पण इट इज व्हेरी बॅड. सो इट इज एक्सिडींग द लिमीट. एअर क्वॉलिटी इज व्हेरी बॅड आसा आणि तेच्या खातीर लोकांक हेचो त्रास जाता येता म्हणून आमी लोकांनी अपील केला की हो इन्वायरमेंटाक इकोसिस्टमाक लोकांक पब्लिकाकूय मार करता आणि इन्वायरमेंट डिस्ट्रॉय करता म्हणून मुरगांव तालुक्याच्या लोकांचे जीव धोक्यान आसा म्हणून आमी डिसिजन घेतला की हो आमकां पोल्युशन नाका कोलूच नाका आणि कोलाक हांगासून धांवडोचो म्हणून. ही खाली कोल पोल्युशन जाता म्हणून आपयल्ली आणि तेतून आमकां बऱ्यापैकी लोकांचो उत्सव दिसून येयलो. आमी हे प्रश्न कोल पोल्युशनाचो प्रश्न दामून सांगला त्या प्रमाणे आमी सदांच म्युन्सिपाल्टीन रेज करताले पण हेका आमचे कोणूच आमचे जे सीओ असो ना चेअरपर्सन असो कानार घेनासले. आमी हेच्या पयलीं हेका सांगलेलें की बाबा हे पत्रे घालता तेतून पोल्युशन काय आडोवपाचें ना तरी पण आमचे विदाउट परमिशन हे सगळे काम करता आणि MPD इतले मत सोडलेलो आहा की ते आपणाची ऑपरेशनल एरिया म्हणटा आणि ताका म्युन्सिपाल्टी लागना PDA लागना आणि कोण लागना आणि बिंदास सगळे कामां चालू करता. हांव इतलेंच मागता की जी ऑथॉरिटी आहा तांकां सगळ्यांनी स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाचें
आणि यांच्यावर दबाव हाडपाचो आणि कामां करून घेवपाचे आमी कसल्याच हेका परमिशन दिवंक ना. ताका लागून सांगता की बाबा सगळे जाण एकठांय जावया आणि आमचो कितें फोर्स आहा तो दाखोवन दिवया. आता जसे जस्टिस आमचो रिबेलो हेने केला की इनाफ इज इनाफ म्हणून, तसे आता मुरगांवचे लोक म्हणपाक लागले इनाफ इज इनाफ, खूप झाले, खूप सोचले आम्ही मुरगांवच्या लोकांनी, आता आनी सोचपाक जायना. कोळसो आमच्या म्हाका नाकाजून तकलेपर्यंत पावलो, आता आनी सोचपाक जायना. म्हाका दिसता आता कोळशा कंपनीनी विचार करपाची गरज आहा. कोळसो म्हणटा तो बंद जावपाक जाय. मुरगांवचे लोक आता खूप सोचले. म्हाका दिसता चिंबलकारांनी जसे जिखले पळय तशें आतां मुरगांवकार उठपाचे आहा. आनी मुरगांवकार उठले न्हू जाल्यार एकदा इतिहास घडटलो की मुरगांवचो कोळसो म्हणटा तो बंद जावपाक जाय आणि जातलो. लोकांनी आयज लोक म्हाका दिसता खूब 500-600 लोक येयल्ले. फाल्यांच्यान लोक असो मुवमेंट करतलो की म्हाका दिसता घराघरांच्यान लोक येतलो आनी हांगासर पॉलिटिक्स काय ना. बीजेपी, काँग्रेस, एमजीपी, आरजीपी काय ना, सगळे मुरगांवचे लोक उठल्या. आणि म्हाका दिसता एक कोळशाचो मुवमेंटाक हे एकूच हें आहा की हो कोळसो मुरगांवचो बंद जावपाकूच पडटलो, जावपूच जाय आणि जातलो. आज खूप बरें दिसलें की सगळे इतके दीस आमी आवाज करताले, एक्टिव्हिस्ट आवाज करताले, पूण हे आयज सगळे लोकांक कळोवन चुकले की एकट्याच्यान काय येना, सगळे जर एकठांय येयले जाल्यार कितें तरी जावंक शकता. आनी ह्या मुद्द्याचेर आमी आमचे म्युनिसिपालिटी मिटिंगेन 3-4 फाटी तरी हेचेर आवाज उठयल्लो. आनी मग हेका म्हाका आमचे कलीग कौन्सिलर मुरगांवचे जितके कौन्सिलर आहा, प्रजेकर, आमचो चेअरपर्सन, वायस चेअरपर्सन दामू, आमचे सड्यावयले सगळ्या कौन्सिलरांनी सपोर्ट दिला. आनी आमी तेजेर एक स्ट्रॉंग मुद्दो रेज केल्लो. आनी ऑन दॅट बेजीस आमी आमकां इवन चेअरमॅना कडेन सुद्दां आमी अपॉइंटमेंट घेतलेली. आनी तेणे आमकां पोल्युशन कशें जाता म्हणून आमकां तेन्ना सगळे बसून डिटेल सांगलेले. पूण अक्षर आमी जेन्ना पळोवन गेले हे सगळे आय वॉश, हांगा काय पोल्युशनचे काय मेंटेन जायना, कोणाक नारायण वेपर जाला काय एक्झॅक्ट नासता. आनी सगळे आनी स्पेशली हो म्हाजो वार्ड म्हाका चड एफेक्ट जाता की आतां हांव लोकांक प्रत्येक सांगपाक सुद्दां गेलो जाल्यार लोकांच्या दारांनी बालदेंनी वर लेयर सुद्दां जे कोळशाचे आसता. आनी ते म्हणपाक लागले आमी रातचो कोळसो आमच्या घरान, दिसाचो कोळसो, जेयता कोळसो, खाता कोळसो, आमचे ल्हान भुरग्यांक त्रास जाता. सो हो आमकां बरो हार्मफूल हें आहा आनी हेजो खूब त्रास जावपाचो. म्हणून आमी सगळे लोकां कडेन अशें एकठांय जावन हे कोळशाक हद्दपार करपाची गरज आहा. आनी हे जसो लोकांचो असो एकवट जर जालो, जशें आमी फॉर्म्युला 4 जावन लोक सगळे एकठांय जावन जशें आमी फॉर्म्युला 4 वास्कोच्यान भायर धाडले, तशें हेकाय आमी भायर धांवन येतले. म्हाज्या सायडीन हांव सांगपाक सोदता, आयज लोक आयिल्ले हांगा एक 600-700 लोक. म्हाजो मुरगांवकारांक एक रिक्वेस्ट, ही मिटींग जाल्या पळय, मिटींग जाल्या ती ही एगेन्स्ट कोल पोल्युशन. आनी हे कोल पोल्युशन कोल हांगाच्यान बंद करपाक हेका रिस्पॉन्सिबल आमीच मुरगांवकारूच आसतले. आनी आमी ते आमच्या हातीन घेतल्यार तो कोल वचपाक शकता. म्हाज्या हिशोबान एकूच हांव सगळ्यांक सांगपाक सोदता, तुमी सगळे मुरगांव रेजिडेंट म्हणून या. कोणी काँग्रेस, हांव स्वता बीजेपी, हांव आसतलो हांगा, आमचो गव्हर्मेंट आसता, हांव आसतलो एगेन्स्ट तेंच्या आनी कायम आसतलो. अशें चिंतनाका कितें काँग्रेस आनी बीजेपी, आम आदमी हे कांय ना. सगळे लोकांनी एकठांय जायत जाल्यार हो कोल वयतलो. हांव सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता, हेजे कोलाचे कडेन तरी पॉलिटिक्स करनाका. प्लीज सगळे सपोर्ट आमी करून कोल हांगाच्यान काडया पळय. सगळे जमा जाले की आमी कोल हो नाका म्हूण, कित्याक कोल हो खरेंच हार्मफूल. लंग्सांक गेलो, लंग्सान वचून तो लोक मागीर ब्रिथींग प्रॉब्लम जाता. कोल हो सामको लोकांच्या हेल्थाक हार्मफूल. आमी सगळे एकठांय जावपाक जाय. हे एका कोल समज हिंगसून आमी काडूंक सोदता जाल्यार आमी सगळे एकठांय जावपाक जाय. आनी आमी सगळे एकठांय जावन आमी कोलाचे एगेन्स्ट काम करपाक जाय, एगेन्स्ट हें करपाक जाय. आमी सगळे आतां आमचे फर्स्ट आयज आमचे अशें जालें की लोक समज एक कुल्ल्याक एक अर्देवरान 1 वरान लोक जमा जालो, सुमार 400 लोक जमा जालो एक कुल्ल्याक. आनी आतां हेजे फुडें आमी सगळे कोलाचे एगेन्स्ट काम करतले. आनी आमी इवन आमी कौन्सिलर आसा आमी मिटींग उलयताय कोल नाका नाका म्हूण. पूण आमचे हे आतां सगळे लोकांचो सपोर्ट मेन आसता. आमी लोकांचो सपोर्ट घेवन आमी कोल बंद करपाचो जाय. आनी आतां तुमी आयकलां आसत पोटची एकलोच पयलो बोर्ड मारतालो. आतां सगळे एक जावपा जाय आनी हो कोर्सो हिंगासर एक मॅसेज कळ्ळी की हेच्यापेक्षा तेंच्यांनी 100 आदार केल्ले जाल्यार आमी जर हांगा 500 लोक जमले जाल्यार आमी कितले करपाक जाय, नेक्स्ट रावंडाक 5,000 लोक करूंक जाय. बरोबर न्ही? ही जबाबदारी आमी तुमचेर सोडटा. फुडलें काम आमी आमचे तकलेर घेतले. कारण आमी एकदां सांगला की आमकां बसूं नाका, कारण लोकांक त्रास जाता. पोल्युशना बद्दल खूब आवाज येता. दोनूय बाबतींत आमकांय बी थोडेशें चिंतचें पडटा. एमपीटी आसली ना, एमपीटीने आमचे लोक अजून एमपीटी आहा. थोडोसो आमकां तेन्ना सरकारान आसतना कितें तरी आमकां एक डायरेक्शन दितालें की बाबा अशें आहा
तेन्ना सगळे लोक आमचे आमी तेंचे कडेन केन्ना तरी उलयताले पूण आमकां थंयसून कोर्टांतसून कितें फॅसिलिटी जाय आमी एखादें तेन्ना सांगून आयकताले आनी कोर्ट करताले आतां तशी फॅसिलिटी मेळपाक खुशी जाला कारण म्हाका खबर ना कितें जाता की घेवपाची एक पद्दत आसा हांव म्हाजे प्रमाणे हें सगळें काम करीत येयलो जालें आयज परत आमी ह्या वाठारांतल्यान दुसऱ्या मेन एज्युकेशनाची तयारी करता तयारी केली चालू जाली सगळ्यांनी उलयलां आयज एक रिप्रेझेंटेशन पासून वचून तांचे आमचो निलू मागीर लिओ रामचंद तांकां सांगलें तुमी तें काम करा तेंचे दिला आनी तेचेर आनी शंकर बोळजी आसलो हेंच्यान दिला रिप्रेझेंटेशन आनी तेच्या नंतर ही मिटींग घडली म्हाका दिसता एक शॉर्ट नोटिसान तुमी हांगा आयली आनी ह्या शॉर्ट नोटिसाक येयल्या उपरांत आमी आमचो फुडलो कार्यक्रम करपाक जाय ह्या उद्देशान येयला हांगा कोणी फोर्टान सांगलो येवपाक जाय तांकां एक्च्युअली त्रास जाता ते 5 नंबर रोडांतले 2 पासून 5 आनी 6 पर्यंत ते लोक हांगा येयला पण आमच्या खूब जाणांनी उलयले बरें सांगले आमकां हांगा पॉलिटिकल खंयचीच पार्टीचे कांय लागना हो कोळसो आमकां हांगा नाका पोल्युशन आमकां नाका ह्या विशयाचेर आमी आज हांगा उलोवंक जमल्यात आमची तुमकां हेच्या फुडें जेन्ना मॅसेज वयतली तुमी तुमच्या मनान हें थारोवपाची गरज आहा तुमी कोणाक कितें सांगपाचें गरज तुमकां आतां हेच्या फुडें कोळशा बद्दल कितें तुमचे व्ह्यूज आहा ते तुमी सांगचे सोशल मिडियासून तुमचे कितें हें आसा तुमी धाडचे कारण हांगा परिस्थिती एक बिकट जाल्ली आहा शेखरान सांगलें संजय वेन हाडलेलो कितें कार्यक्रम अभंग रिपोस्ट कॅन्सल करपाची गरज नासली गरज नासली पण हे कोणी तरी केले तो विशय परत आमी रिपीट करून कोणाचे हे करून सोदिना असले गोष्टी आमी तरी पयलीं केन्ना करूना सगळ्या बराबर आसतना असले गोष्टी केन्नाच करूना कारण जे जनतेक म्हाका कितलेशे फोन येताले खंय तो प्रोग्राम खरो हाडला हांवें हाडूंक ना संजय भाई हाडलेलो प्रोग्राम तांच्यांनी तयार केला म्हाका तिथे काय संकल्प ना म्हाका पयलीं तो खंयच्यान तरी विशय पावलो पळय शाह कॅन्सल जाल्या पण परत त्याच्या 4 फावटीन फोन येयले म्हणटकूच हांव काय उलोवंक शकना असले विशय आमी केन्ना करचे ना आमकां आमचो स्टँड क्लियर तेका जे गेल्या फावटी आमी हे हेतून पोल्युशना बद्दल मातशें खंय तरी उलयताले आमचो ऑनरेबल सीएम तेन्नाचो मनोहर भाई पर्रीकर हेका हांव केन्ना विसरूंक शकना तेका सांगून ह्या मतदारसंघात तेणी म्हाका इम्पॉसिबल आसलें डेव्हलपमेंट करून दिवं आनी तेचे उतार म्हणून तुमी सांगया खबर आहा ग्रावंडा धर आनी कितें जागो धर तशेंच तो डोम जो दिसता आतां शेखरान सांगताना सांगलें फॅक्ट असो आहा की म्हाज्या टर्माक जावना पूण ते मुवमेंट आमच्या टर्माक जाल्लो आसलो आनी तो फुडें गेलो तेचे तेन्ना आमी डिझायन ताका सांगलेली दाखयली आनी भाई तेचो मेन हें आसलो अशें हे मुवमेंट म्हणजे आपलें काम जावपाक लय जाता कारण हे सगळ्या कंपनींक तेंचे कितें इन्व्हेस्टमेंट तें आमकां पडलां आमच्या लोकांच्या हेल्थाचे आयज तुमी सगळे जाण जमले तुमचो पोट तितके कळटा धाकटो भुरगो सुरेश हांगा उलयलो तेची मॅसेज गेली आनी तो जेन्ना लास्टाक घडटा ते पळोवन म्हाकाय खंय तरी विचार जाले काजा कारण अशी परिस्थिती खरी आहा जाणट्यांची खूब परिस्थिती वायट आहा ओल्ड एजीस लागीं म्हणजे मनीस जाणटो जातकूच तशीच अदर रिजन कितें प्रॉब्लम आसता तेतून एक कोळशाचें इन्हेलेशन खरेंच तें बरें डिफिकल्ट जाता म्हाका खबर आहा आमी ह्या भागांत फुडल्या फेसींतले आमी आहा तांकां सगळ्यांक खूब त्रास जालो पण आतां हेच्या फाटीं आमी कांय सोदचे ना आमी हेच्या खातीर जाय तितलें बरें एज्युकेशन करचें पडलें जाल्यार करुया आनी कोळशाच्या हातून काडप पोल्युशनच धरून न्ही कोळसो हांगासून वचपाक जाय ही मागणी आनी तेन्नाच आमच्या गव्हर्मेंटा कडेन सरकारा कडेन पावोवपाची हीच आमकां पद्दत आतां उरल्या अशें मानता तुमकां सगळ्यांक हांगा आयली बरोबर रावले 8 पडले आमी जवळ जवळ 8 जाली आनी 8 पर्यंत तुमी रावन आमचें भाशण आयकलें हेच्या फुडले ते मिटिंगेचेर जातले ताका तुमचो इंट्रस्ट वाडवलो जाय हो कोर्टा काडपाक आनी तो खरोच आसतलो अशें मानता तुमकां सगळ्यांक जमली म्हणून देव बरें करूं 4-5 म्हयन्या पयलीं भोगद्याचेर फॉर्म्युला 4 विशय येयलो तुमकां सगळ्यांक खबर आहा फॉर्म्युला 4 विशय येयलो तेन्ना अशीच एक हें जाली की आपलो मित्र फाटल्यान अशोक कांबळी आनी फाटल्यान पयसल्ले 500 जाणांनी कंटिन्यू म्हाका फोन केलो आनी तो दीस मंगळार आसा आयज मंगळार आज उगडां आसा आनी त्या मंगळारा अशोकान फोन करतो अशोक हांवें सांगलें त्या फॉर्म्युला 4च्या अगेन्स्ट खूब लोक आहा 5 आनी 6 वॉर्डाच्या लोकांक तेची हालत परिस्थिती वायट जातली म्हाका खबर आहा मागीर आमच्या एक्टिव्हिस्ट भावांनी भयणींनी सगळ्यांनी बारीक बारीक व्हिडिओ काडलेले पण तुमचो पब्लिकाचो लोकांचो कोणाक त्रास आहा त्यांचा एक्टिव्ह रोल ना जाल्यार असले एज्युकेशनांत आमी कोणाकूय चुकूंक शकचे ना
आत्ताचे उदाहरण म्हणजे चिखलकारांचे तशेंच जातलें जाल्यार म्हणजे ते आमचे पयलीं जालें ताका कितें जालें तो अशोकाक तूं म्हणलें एक काम कर तुजे घरा कडेन एक मनीस थोडें जमय कितलें जमता तें हांव येता आनी हांव तुमच्या वांगडा सदांच आसलें कामाक तुमकां जें नाका तें बिलीज नायकाक सांग अशें केन्नाच जावंक ना लायफाक आनी आतां हेच्या फुडें जावचें ना तशें सांगतकूच अशोकान सांगलें सांगतो येता तो एक वरान फोन केलो आमी थोडे जाण जमता तेणी आपल्या भाशेन आनी बाकीच्या आमच्या मित्रांनी तेंच्या कावन्सिलरान धरून आमी बाकीच्या नांवां घेना नुना आसता तेंच्यांनी करून आमचे सगळे मेन कोण आहा तांकां आपयले सगळ्यांची नांवां घेवून नाका जालें जाल्यार थंय त्या दिसा मंगळवारचे 100 लोक जाले आनी तसो इन्सिडंट तशी सिमिलर केस कशी आयज म्हाका दिसला आयज आमकां जेन्ना जमपाच्या दोनाच्यान आमी मुवमेंट केला आमकां कळ्ळें आमी समजलें जाल्यार आयज काय जालें जाल्यार 400 लोक जमले येयले गेले थोडे आमचे लोक आमी येता म्हणून सांगून गेले चड काय प्रॉब्लम ना आनी तेन्ना जेन्ना 100 लोक पयलीं दिसा जमलेले तांकां हांवें गेलो आनी इतलेंच सांगलें की प्रत्येक मनशाची एक एक तरी ताकद आसता त्या ताकदी प्रमाणे वावरपाचें आसता आता तुम्ही जर उबे रावले 100 आणि तुमच्या ह्या वार्डांनी तुम्ही वचून जर 100 आणि फाल्यां मंगळ बुधवार परवा बिरेस्तार हेचे वरवीं तुम्ही तुमची स्ट्रेंथ दाखोवपाची जर तयारी केली जाल्यार आमचें काम वयर पर्यंत मेसेज पावोवचें काम आमचें सगळ्यांचें म्हाजें एकट्याचें न्हय त्या मिटिंगेक येयल्ले सगळे एक्टिव्हिस्ट सगळे कावन्सिलर सगळे आमचे बरे म्हाका आधी माझे सगळे कावन्सिलर सगळे आनी थंय जनरल पब्लिके कोण उलयले तर तांकां कितें सांगलें की तुमी ही संख्या वाडोवंक जाय जाल्यार तें काम जाता म्हाका म्हणपाक सीएमा पर्यंत मेसेज पावपाना हांवें म्हटलें हांव एक मात्र दुसऱ्या भाशेन म्हणीन हांव आतां तुमची ताकद ना तुमचे हातूंत उबे लोक जर आमच्या वांगडा उबे ना जाल्यार म्हाका तें थोडेशें डिफिकल्ट ना ते म्हणपाक आमी कितें करपाक जाय मंगळार आतां सांगलेली खबर बिरेस्तार पर्यंत ते म्हणपाक फाल्यां एक दीस दी आमकां आनी ते लोक आख्या वार्डान भोंवले लोक भोंवले सगळे लोक भोंवले हांव म्हाज्या तोंडान थोड्याच जाणांक सांगला आसतलें पण ते त्या दिसा आसलेले 100 लोक आपण भोंवले आनी सगळ्यांनी मेळून बिरेस्तार बी सांगल्या प्रमाणे जवळ जवळ 1200 लोकांची मिटींग जाली आनी तेचो इम्पॅक्ट त्या दिसा सरकारान पडलो आनी मागीर रिजल्ट येयलो हें जालें पब्लिका खातीर आनी आमी पुढाकार घेतलो ना आमी म्हणजे म्हाज्या सगळे कावन्सिलर सगळे एक्टिव्हिस्टांक सांगला आयज तशेंच जाला जवळ जवळ तशेंच घडलां आयजच फोन येयलो आयजच म्हाका कळ्ळें म्हाका सकाळीं पयलीं एक 4 दीस पयलीं त्यान आमचो अरविंद सांगतालो घरच्या मोठ्यान की अशें अशें पात्रांव अशें करपाचें हें आहा आतां म्हाका खबर ना आमी करपाचें थरयता 2 दीस जाले हांवें ताका भितर कितें जावंक शकता तेंच कळयलें फुडारा खंय तरी अरे बाबा अरविंद तूं ओपनली केलें सांगलें जाल्यार कितें जातलें ताका पयलींच रिजल्ट दिलो तशें घडलें आनी आतांच्या आमदारान फाल्यां खातीर मिटींग घातली कारण हें थंयच्यान ताका कितें तरी कळ्ळें ताका आमी करतले आनी तेणी करपाक अशें करपाची गरज ना लोकां खातीर करतलो जाल्यार हांवें 15 वर्सां 10 वर्सां सरकारान आसलो कितें शक्य आहा तें केलां हांव व्हडलें परतून घातलें अशें क्लेम करचो ना कितें तरी बरें केलां इतलें म्हाकाय स्वता खात्री आहा जाल्यार अरविंदाक सांगलें अशें कितें करया प्लॅनिंग करया चालू आहा तुमच्या प्रमाणे कर काल चाफेश्वरा कडेन फंक्शन आसलें थंयसरले लोकांनी म्हाका सांगलें आमी उलयले सगळे आमी सगळे कावन्सिलर आसले आमचे बरोबर बाकी सगळे मित्रमंडळी आसले तेन्ना उलोवप मातशें जालें हांवें म्हटलें हांव तुमच्या वांगडा आहा म्हूण उतार दिला तुमकां जाय तेन्ना आमकां उलो मारो हांव सदांच येतलो फॉर्म्युला 4 येयलो तसो हेका आमी एज्युकेशनाक करल्यार तयार जावंक पण तुमची संख्या जाय जशें बोगद्यार 100 घाललेले आनी तिसऱ्या दिसा जवळ जवळ 1200 लोक जमले हे सगळे बोगदेकारांचे